नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. खेळा आनी तरणाटे वेवहार संचालनालयान गोंयच्या खेळा प्राधिकरणाच्या सहकार्यान ब्रिजींग सायन्स आनी स्पोर्ट्स हे संकल्पनेचेर आदारीत प्रशिक्षक आनी शारिरीक शिक्षण शिक्षकां खातीर अप्लायड स्पोर्ट्स सायन्स ह्या विशयाचेर 3 दिसांची क्षमता निर्माण कार्यशाळा 3 ते 5 ऑगस्ट मेरेन पेडे म्हापसा आयोजीत केल्या. उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. कोण एडेड स्कुलांतलो जरी टिचर जालो जाल्यार ताकाय ट्रेन करपाची गरज आसा. म्हणून म्हाका दिसता तुमी थोडेसो इनवॉल्वमेंट जर खूब बऱ्या पद्दतीत केलो जाल्यार तेजो खूब बरो उपयोग हो तुमकांय जातलो आनी इन लॉंग रन तो स्टेटींतल्या भुरग्यां खातीर जातलो. म्हणून म्हजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, ह्या 3 दिसाच्या वर्कशॉपांतल्यान जितके ऑब्जेक्टिव्स आमी साध्य करपाक शकतले, जितके टॉपिक्स आमी कवर करपाक शकतले आनी जितकी नॉलेज आमी गेन करपाक शकतले तितकी नॉलेज स्वता खातीर तर तेजो उपयोग आसाच आसा, पण त्याच बरोबर आमी भुरग्यां खातीर खूब बऱ्या पद्दतीत कसो उपयोग करून घेवपाक शकतले तो आमी फायदो करून घेवया. हाका लागून खेळाशास्त्र आनी वेवहारीक प्रशिक्षण हांचे मदलो फरक भरपाचो यत्न जातलो. भारतांतल्या मुखेल संस्थांचे तज्ञ मार्गदर्शक हे कार्यशाळेंत वांटो घेतले. खेळां मळार उत्कृश्टताय वाडोवप, शारिरीक फिटनेसाक चालना दिवपाक आनी भलायकेन भरिल्ल्या जिणे पद्दतींतल्यान ड्रग्स मुक्त भारताक प्रेरणा दिवपाक शारिरीक शिक्षण शिक्षकांची म्हत्वाची भुमिका आसा, अशें हे वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. विथ द नशामुक्त युवा इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट. यू आर डीलिंग विथ द फ्युचर ऑफ द यूथ. तुम्ही जितके तांकां स्पोर्ट्सान इन्वॉल्व करतले, तुम्ही जितके तांकां वेगवेगळ्या गेम्सान इन्वॉल्व करतले, तुम्ही जेंका जितक्यो ताका जाय ती मागीर तो कोण चॅस आसूनी किंवा कोण टेबल टेनीस आसूनी जाल्यार आनी कितें आसूनी, तुम्ही जितके तेजे पॅशन कितें आहा ती पळोवन ताका इन्वॉल्व करतले तितके अशा बाकीच्या सगळ्या म्हणजे जेका आमी म्हणटा की एडिक्शन आनी ह्या सगळ्या गोष्टी पासून तो सायडीक रावतलो. ही विल फोकस ऑन हिज हेल्थ, ही विल फोकस ऑन हिज फिटनेस, ही विल फोकस ऑन हिज करियर आनी इन लॉंग रन जेका आमी म्हणटा की नशामुक्त युवा विच इज एन विकसीत युवा विल लीड टू द विकसीत गोवा अँड विकसीत भारत हे करपाची गरज आसा. चवथीच्या दिसांनी जावपी रेल्वे प्रवाशांची गर्दी आनी ते खातीर प्रवाशांक जावपी त्रास मतींत घेवन कोंकण रेल्वेन मध्य रेल्वेच्या सहकार्यान 246 खाशेल्या प्रवाशी गाडयांची वेवस्था केल्या, अशी माहिती कोंकण रेल्वेचे मुखेल जनसंपर्क अधिकारी सुनील नाडकर हांणी दिली. वेर्णा हांगाच्या न्यायवैजकीय विज्ञान संचालनालयात रोखडेंच न्यायवैजक मानसशास्त्र विभाग आनी ई पेशी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग सुविधेचें उक्तावण जातलें आनी हाचे वरवीं गोंय आपली न्यायवैजकी विज्ञान आनी फौजदारी न्याय वेवस्था अदीक मजबूत करतले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत ह्या दोन्ही सुविधांचें उक्तावण करतले. आमच्या खबराकारान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण नवीन न्यायवैजक मानसशास्त्र विभागांत पॉलिग्राफ तपासणी आनी लेयर्ड व्हॉयस एनालायझर ह्या सारकी प्रगत वैज्ञानीक साधनां सादर करतले. राज्या भायर प्रयोगशाळेचेर निंबून रावप उणें जातलें आनी फौजदारी तपासाचो वेग आनी अचूकता सुदारतली. अनुसूचित जमातीक विधानसभा वेंचणुकेत आरक्षण मेळचें म्हूण राज्य सरकाराचे केंद्रा कडेन सगळे तरेचे यत्न सुरू आसा, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. बेगीनूच आरक्षणा विशीं निर्णय जातलो अशी आस्त तांणी उक्तायली. 15 दिसांत निर्णय जालो जाल्यार विधानसभा वेंचणुकेत आरक्षण मेळपाक कसलीच आडखळ आसची ना, अशें मंत्री रमेश तवडकार हांणी सांगलें. धनगर समाजाचो अनुसूचित जमातीन आस्पाव जावचो म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे परतून केंद्रा कडेन प्रस्ताव मांडपा सयत केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांचे कडेन चर्चा करतले, अशें धनगर समाजाचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार हांणी सांगलें. धनगर समाजाच्या शिष्टमंडळान काल मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन चर्चा केली. चर्चे उपरांत धनगर समाजाचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार हांणी ही म्हायती दिली. केंद्र सरकाराच्या म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या जेम्स ऑफ इंडिया उपक्रमा वरवीं गोंयच्या डिजिटल क्रिएटर्सांक मेळटा राष्ट्रीय माची. गुगल प्ले स्टोर वा एप्पल ॲप स्टोर वेल्यान वेव्स OTT ॲप डावनलोड करात आनी माय वेव्स विभागांत वचून तुमचे शॉर्ट व्हिडिओ, रील, डॉक्युमेंटरी, पॉडकास्ट, व्लॉग वा हेर वेगळे डिजिटल व्हिडिओ कलाकृती 31 ऑगस्ट 2026 मेरेन अपलोड करात. अरुणाचलाचे पॅरा शटलर बिरी ताकर हांणी ब्राझीलांतल्या BWF पॅरा वर्ल्ड सर्कीट सर्तींत 2 पदकां जिखलीं. ताकर हांणी दादल्यांच्या दोट्टी सर्तींत भांगरा पदक जाल्यार दादल्यांच्या एकोडी सर्तींत कांस्य पदक मेळयलें.
फुडल्या 1 ते 3 वरां उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयांत जायत्या सुवातींनी मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा आनी वारे वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले सांजेच्या 7:20 नमस्कार.